आजकाल गोव्यातील पारंपरिक बांबू हस्तकला खूपच कमी होत चालली आहे. पूर्वीच्या काळी बांबूपासून बनवलेल्या अनेक वस्तूंचा घरात व शेतकामासाठी उपयोग व्हायचा, पण आता त्याची जागा प्लास्टिकनं घेतली आहे. प्लास्टिकचा वापर वाढल्यानं बांबू हस्तकलेवर उपजीविका असलेल्या पारंपरिक हरिजन समाजानेही याकडे थोडंसं दुर्लक्ष करण्यास सुरुवात केली आहे. मात्र गोव्यात अजूनही या समाजाचे काही लोक ही हस्तकला जोपासतायत. मात्र ही कला जोपासताना त्यांना अनेक आव्हानांना तोंड द्यावं लागतंय. गोवा सरकारच्या आरडीए खात्यानं पणजीत आयोजित केलेल्या सरस प्रदर्शनात सहभागी झालेल्या वाळपई सत्रातील या दोन महिलांनी त्यांना भेडसावणाऱ्या समस्यांचा पाढाच वाचला. ऐका. तुझे तुम्ही खोयच्या नेल्या? खोय खोडके ते वाळपय. आणि आता तुम्ही हांगा किती किती विकूंक दवरला? सो कसो किती लोकांचो रिस्पॉन्स तुमचे खपले हांगा? सर खपले. ओके. आणि तुमचे किती महिला मंडळ बी असे असा? आमचे ग्रुपाचे नाव कुरमार कुलमाया सेल्फ हेल्प ग्रुप खडकी शिवाजी नगर. पंचायत आमचे खूप तोडे. आणि आम्ही आमचं विवोकचं ग्रुप झालो असा. आता तेथूनसून आम्ही येली आहात. आणि आम्ही स्पेशल म्हणजे आमचे खडके गावासून आम्ही येली असा. आज 15 वर्ष झाले आम्ही तो ग्रुप आमचो चलता. आणि आम्ही 15 वर्ष आम्ही एक्झिबिशनाक येली असा. पण ह्या 2 वर्सांक आम्ही येऊ नसली कित्याक एका कोविडाक लागून. पण आता ह्या वर्सा आमकां तेंच्या आम्ही आरडीए तर्फे येयली आसा. आनी स्त्री शक्ती अंडर आमचो ग्रुप हो रजिस्टर जातो. तुमच्या तो ग्रुप आहा न्हू? कितकी बायलां आहा तुम्ही ग्रुपान? आम्ही 20 बायलां आसा एका ग्रुपान. आणि आम्ही अशी काम करता पळय ती बायलां आम्ही 10 जाणां आसा. 10 हेजे 3 ग्रुप आमच्या वॉर्डान आसा माझ्या. आम्ही ॲक्च्युली तुम्ही स्वतः हे करता? हय हय हय. हे आमचे स्वतः म्हणजे आमचे कामच आहे. आणि रेट बीन कशी किती असतं तुमची? पाटलो नाही बारीक सायजे प्रमाण काय कसे? हो सायजी प्रमाणे आमची रेट असा. आणि जे पण इतले आमच्या हंगा जे आयटम असा तितले आम्ही बांबूपासून तयार केले असा. आणि आम्ही स्वतः हातीन केले असा. ना तर आम्ही मशिनरी किंवा असे कायच असे भायले आम्ही वापरूंक ना. हय सगळे आमचे हँड हातीचे असे हँडीक्राफ्ट. म्हणतात डिमांड असा न्हू अजून या बांबूच्या एका? असा. पण हांगा आता किती आमचे चढ काम म्हणजे आमचे कॉमन झाले असा. हे पाटले सुपा ते म्हणतात ती कॉमन. त्यांना आता कोण डिमांडच दिना. ते आता कोण पळय सुद्धा ना. आता फक्त किती एक फॅशनेबल असे आता आर्ट हे येतं हेजे डिझायनचे फ्लावर्स जे फ्रूट बास्केट तसले तसल्यांक हांगा डिमांड खूप असा. पण सो तुमकां अशें दिसता की तुमी आतां हातीन पारंपारीक करता पळय हेका तुमकां कितें मशिनरी बी आधुनीक कितें तुमकां जर मेळत जाल्यार बरें जातलें कशें दिसता? हा जातलें अशें दिसता तर आमकां. कित्याक हें काम आतां करपाक खूप डिफिकल्टी असा. आणि आताच्या भुरग्यांक तर ते तसली आवडच ना. बांबू म्हटले का त्यांना. आणि आता लोक सुद्धा पळय आता बांबूचे म्हटले की असे म्हणजे सायडीन रावता. कित्याक हे करिना कित्याक हातीन करता ते चढ व्हरायटी करूंक मेळना न्हू. फाल्यां तुमकां जर मशिनरी मेळ्ळी टॅक्नोलॉजी जर तुमकां आधुनीक मेळ्ळी जाल्यार तुमचे आणि तेतून आणि डिझायनाचे सुद्धा आम्ही बरे करू शकता. आणि तुमचे व्यापार आहा तो वाढपाक शकता. ओके. सो आता ते डीआरडीए असा पळय ते तुमकां कसे मदत करता हांगा? ते आमकां फक्त कितें एक रावपाची सोय करता स्टॉल एक इतलेंच. आणि कितें आमच्या आमकां तेंचे स्टॉल तुमकां फुकट मेळटा? हय स्टॉल एक फुकट आनी एक रावपाक रातची सोय इतलेंच. बाकी सगळें आमी आमचे येवो ट्रान्सपोर्ट ना आमकां जवळ TETA अशें कांय ना. ना तसलें कांयच ना. बरें जातलें कित्याक सपोज आतां कितें सामान हाडलें म्हणून न्हू तेका म्हणून हें जावंक जाय न्ही आमचे विक्री जावंक जाय न्हू तेंची तरी. ती थोडी मातशी ह्या वर्सा तर कमी प्रमाणान अशें म्हाका दिसता वर्सा पेक्षा. कळ्ळें न्ही दिसाक 1000 सुद्दां वस्तू आमकां जायना. 1000 सुद्दां ना ना तुमचो बिजनस जायना जायना.
सो कित्याक अशें जाता दिसता आतां लोक चड प्लास्टीक बी यूज करता म्हणून लोक तशेंच म्हणटा न्ही आतां हे कोणाक जाय हे म्हणटा आमी प्लास्टीकचे आसता सुकय जाल्यार म्हणटा ते प्लास्टीकचे हाडटा आमी फाटले जाल्यार प्लास्टीकचे हाडटा पूण हे आतां आमी पयलींचे आमी हे चालू दवरया म्हणटले जाल्यार हे लोक आतां पयलींचे वापरीत ना न्ही जाल्यार अशें आमची परंपरा ही कशी चालू उरतली आतां आनी आमचें तर काम हेंच आमी हेज्या वसून पोट भरपाचें आनी काय आमकां दुसरें आमकां हें ना आदी बांबू खूब सगळे कडेन मेळटाले कोणे हय आतां तें मेळना मेन मेळटा व्हडले प्रमाण ना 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 आतां कमी जाल्या बांबू मेळना मेन खंयचे हाडटा बांबू विकत हाडटा काय तुमी विकत हाडटा आनी मेन म्हणजे कितें आमच्या थंय आतां हें धरता न्ही फॉरेस्टाक हें वयता बरोबर फॉरेस्टाक लागून आतां बांबू बी हाडूंक आमकां खूब डिफिकल्टी आसा म्हणजे तुम्ही फॉरेस्टान गेल्यार तुमकां हाडायता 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 बांबू हाडूंक मेळना आमकां आतां वाळपयच्यान सुद्दां समज एक 50 बांबू आमी कातरले जाल्यार ते गाडयेन सुद्दां हाडटले जाल्यार तांकां आमकां लायसन्स काडचें पडटा पयलीं अशें नासलें ना पयलीं अशें नासलें पयलीं आमचें बरें आसलें म्हणून आमचें आतां कामूय मातशें कमी जालां पूण आमकां कितें करतलें आतां आमचें पोट चलूंक जाय जाल्यार आमकां बांबूचें काम करचेंच पडलें कसो एक बांबू पडटा तुमकां आमकां एक बांबू 100 रुपीज पडटा म्हणजे तुमचे लोक कशे आहात तुमच्या लोकांची जमनी बी नासता तुम्ही रानांतलोच बांबू हाडून तो पयली पारंपारीक व्यवसाय करी पूण आतां तोय बी हाडूंक मेळना तो एक प्रॉब्लम जाला तो प्रॉब्लम एक आसा सो तुमकां अशें दिसता की तुमच्या आतां जो समाज आहा न्हू तो पारंपारीक हेच करता तेका तरी थंय त्या बाबतीन तुमकां सूट दिवंक जाय अशें दिसता ना दिवंक जाय गोवर्मेंटान आमकां कितें तरी आमकां हेल्प करूंक जाय अशें आमकां तर दिसता कळ्ळें न्ही आनी जर आमच्या कडसून जर तुमकां बांबूचे आनीक जर हें करूंक जाय जाल्यार आमकां आनीक आमकां ती कला दाखोवन आमच्या कडसून करून घेवचें हें म्हाका जाल्यार दिसता आमकां पळय आमी बांबू करता बांबू आमी आतां काम करता पूण आमकां मार्केटींग जायना मार्केटींग जायना आनी मार्केटींग जायना मार्केटींग समज आतां हांगा साखळे जावं म्हापसा असले आयटम व्हरता पूण आमकां ट्रान्सपोर्ट व्हरपाक जायना न्ही परवडना आमकां आतां हांगा सुद्दां पळयतले आमी भाडें करून येयला आमी वाळपयच्यान हांगा पण ते सगळे ट्रान्सपोर्ट आतां आमकां जेन्ना आमची विक्री जातली तेन्ना आमी ताका भाडें दितले ताका तशें सांगलां कळ्ळें अशें आसा पळय ही पद आमची हांगासर अशी जाल्ली आसा ह्या कामाक सो सध्या बेजिकली तुमचे म्हणजे मागण्यो म्हणजे तुमकां एक आधुनीक कितें तरी मशिनरी बी दिवन प्रोवायड करची जेणे करून तुमचे बिजनस वाडटलो जर आमच्या गांवांनी एक मेळटा कित्याक आमचो गांवूच आहा तो सगळो आमचो ओरिजिन वाडो आसा शिवाजीनगरार म्हणटा तो आमी काय करू आनी तेतूसून आतां कितें सगळींच काम करता अशें ना पण जी पळय कोण करता तांकां तरी आमकां सरकारान आमकां आतां तुमचे हेल्प करचें शिवाजीनगर आसा न्हू कितलो घरां आसा तुमची तीस घरां आसा 30 आणि तेतूतली अशी ॲक्टिव्ह बायलां अशी कितली असतली जी असले करूंक सोदतली जर सरकारान संद दिली बरे तुमकां स्पेशलिटी दिल्यो जाल्यार पूण तरी 10-15 जाणां असतात सो तुमकां फक्त फॅसिलिटी जाय तुम्ही आता इतले करता पळय तुमच्या कोण येयला गांवांत केन्ना कोण कितें तुम्ही करता कशें करता ते पळोवपाक विचारपाक कॉलेजीची भुरगीं येतात आनी न्हू पूण सरकारचे कोण बी येयल्या सरकाराचे म्हणटा म्हणजे येयला तशें आनी आमकां क्लासी बी दिला तेंच्यांनी कळ्ळें तेच क्लासी पासून आमी हे पळय हे तयार केल्ले आसा ते फ्रूट बास्केट बी आसा पळय ते सगळे आमी क्लासी चॅक केल्ले आसा आनी हय आनी हे बी न्हू हे बी आमचे कॉमन ते आमचे पारंपारीक ते आमचे पयलींचे सो तुमकां दिसता की तुमकां आनी थोडे अपग्रेड जावंक जाय गरज आसा जर तुमी मार्केटान तिकोन उरतली जाल्यार आनी आमकां मार्केटींग मेन म्हणजे ते शिकयल्या नंतर आमकां शिकोनूच आमकां कला दाखोवन ना आमकां मार्केटींग दिया तुमकां बांबू मातशें सवाय भितर जाय अशें सवाय भितरय जाय आनी रानांतले थोडे हाडपाक तुमकां रिलॅक्सेशन दिवंक जाय गव्हर्मेंटान